very thankful to Water Department Minister मित्र बाब सुभाष फळदेसाय. तो येतकच आमकां खूबच रिलीफ मेळ्ळा. सांगला तशें सम इन द इमिडिएट टू बी डन, म्हणजे इमिडिएटली टू बी डन, शॉर्ट टर्म, medium term and long term. In fact, all our estimates, around 12 of them, he is okayed the estimate, and ते जाल्यार आमकां बरें उदीक सगळे कडेन पावतले. शॉर्ट टर्म म्हणल्यार एक जाग्यार पयलीं बुस्टर आसतालो, ते बोगमालो सारकेच उदक येयना. तेणें ऑर्डर दिला की 8 दिसां भितर तो बसोवपा जाय. सो दिस इज कॉल्स फॉर म्हणजे सरकार तुमचे दारी आमी म्हणटा ते भाशेन तो आमच्या दारी आयला आनी हे भाशेन प्रॉब्लेम आमचे उदकाचे सॉल्व जातले. आनी 100 MLD बाय एप्रील जे एडिशनल वॉटर येतले, एडिशनल उदीक येतले ते आख्खे मुर्मुगांव तालुका बरें पडटले. सो ते उपरांत म्हाका दिसता प्रॉब्लेम एकूच येवपाक शकता, तो हांवें तेजे नदरे हाडला. ओल्ड पायपलायन जी आहा ती सगळी पायपां फुटपाक शकता कित्याक चड उदीक आसतलें आनी तेका लागून तेणें सगळे कडेन रिप्लेसमेंट जावचें म्हूण तेणें मागला. जाता थिंगा ओवरहेड टँक, जाता थिंगा ग्राउंड लेवल रिजर्वेर एज वेल खूंय करपाचें तें कर म्हूण सांगलां. आमच्या न्यू वाड्यामूय ती वॉटर टँक आहा ती तेजे ते ल्हान ल्हान कापटे कशे पडटा कॉन्क्रीट, तेंय तेणें सांगलां इमिडिएट रिपेर कर म्हूण, तेंय रिपेर जातले. सेम वे आल्तो चिकालीमूय एक हेच भाशेन टँकीचो प्रॉब्लेम आसा. फाटीं आमी घेतलेले ते बेगीन जावचें म्हूण जावना. आतां तेणें आदेश दिला आपल्या डिपार्टमेंटान हेंय बेगीनचे बेगीन जावचें. सो म्हाका खात्री आसा आनी तो एक डायनामीक मिनिस्टर आसले कारणान तो जाला तेन्नासून बरीचशी कामां आख्खे गोंयान जावपाक लागलेली आसा. तेका हांव शाबासकी दिता आनी समजता आमचे दाबोलेचे प्रॉब्लेम उदकाचे तरी फुडले हांव समजता तशें 6 ते 8 म्हयन्यान प्रॉब्लेमूच आसपाना. सगळे कडेन सफिशियंट उदीक पावतलें. ती म्हाजीय प्रयत्न चालू आसा आनी तो आसतना तरी हांव समजता भिवपाची गरज ना. Honorable Minister Momin Bab, कारण ते आमकां आमच्या पंचायत जावं all other departments is very cooperative, and so when he called me here in his constituency as regards to poor supply of water, it was my duty. After getting this department, I tried ज्या ज्या जाग्याचेर वॉटर सप्लाय कमी आहा थंय वचपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो at the same time he called all his elected representatives like Jilla Panchayat, Sarpanch and other councillors, and also some of these people from the distant areas where they have a poor supply. They सगळे आयल्यानंतर we have discussed all these issues with our SE, EE, JE, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या इंजिनियरांक घेऊन आणि मोमीन बाब आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर हांचे सांगातान आमी सगळे प्रॉब्लेम्स आसा ते आयडेंटिफाय केल्ले आसा. एंड वॉट इज द सोल्युशन दॅट वॉट नीड्स टू बी डन. खुबशे आमचे टेंडर जावपाचे आसा, ते टेंडर जातकच आमची वॉटर सप्लाय नॉर्मलायज जातली. बट एज ऑफ टुडे वेर एवर देर इज अ स्कार्सिटी, सामके एक्यूट शॉर्टेज आसा, ती पयली अटेन्शन आमी करतले. ज्या जाग्याचेर GLR फेल जाल्ले आसा किंवा ओवरहेड टँक्स फेल जाल्ले आसात किंवा बुस्टर जाय पडटा. सो इमिडिएट सोल्युशन वी आर लुकिंग एट इन 3 phases. लायक इमिडिएट आमकां कितें जाय पडटा, मागीर रोखडेच लॉंग टर्म प्लॅन्स, एंड आमकां बाकीचे फॉर अनदर 5 years वॉट वी नीड. सो वी हॅव जस्ट जज द रिक्वायरमेंट फ्रॉम एवरी पंचायत, एवरी कॉर्नर, आनी तातूंतल्यान आमी again we will have such kind of meeting after another 3 months, ज्या वेळाचेर आमी जी आतां कामां दिल्ली आसात तांकां करपाक, just to take a review where whatever we have decided and discussed here whether it has been done, आणि परत एक फावटी रिव्ह्यू घेतले सगळे पंचायतीचे आनी खंय आसा ते. So all of them were very cooperative, and I have directed all my engineers and the department people, whatever we discuss here, it has to be put in action. आणि आमकां we hope and pray that another आमकां मोठ्या प्रमाणान साळावलेच्या धरणाचो 100 MLD आमकां परत एक फावटी सप्लाय जातलो, आनी तो मेजॉरिटी आमकां मार्मुगांव तालुक्यान भितर वता. मार्मुगांव इज सच अ तालुका, and particularly Daboli means in such a area wherein people are trying to move and locate themselves here because of the amenities that they have, infrastructure and the quality of life. आणि तातून भितर चड आनी चड हातून भितर डोमेस्टीक कनेक्शन्स वतली. त्या खातीर वी आर प्रिपेरिंग फॉर दॅट
आमकां फुडाराक जें कितें उदक लागतलें ताचो इस्टिमेट आनी ताचें कॅल्क्युलेशन करून वी आर ट्रायंग टू मेक अवर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी फॉर दॅट.